पवित सोबेचे वांगडी तोर यात्निकांक गवळी बापा सांगता आयच्या दिसा देव मंदिरांत येवकार दिताना उबी रावन गायोन गावया जेजू आमचो परम यात्नीक तुमच्या आत्पानाचेर ते मेळटा. सगळीं उबी रावया. सगळीं बसूया.
आमच्या गोंयच्या महाग दोन प्रांतांक आमकां व्हडा संतोशाची खबर म्हळ्यार आमच्या महाग दोन प्रांताक तशेंच वेगवेगळ्या धार्मीक संस्थांक जायते नवे यात्नीक फावो जाले. तांकां आमी दर एकल्याक ह्या वेळार कार्दियलाच्या हातांतल्यान गुलाब आनी पुस्तिकां दिवन किरीत येवकार दिता. हांव नांवां काडटां तशेंच तुमी मुखार येवन तुमचो गुलाब आनी पुस्तिकां स्वीकार करचे. Diocesan priests ordained on 29th and 30th April 2024. Father Clifford Fernandez, Father Warren Pereira, Father Ryan D'Souza, Father Desil Fernandez, Father Ruel Fernandez, Father Peter Gonçalves, Father Boris Dias, Father Clive Dias, Father Venancio Fernandez, Father Melvin Gomes, Father Joel Rodriguez, religious priest ordained since April 2024, Society of Jesus, Father Valenson Gomes, Father Jason Montero, Society of the Missionaries of St. Francis Xavier, Father Lelvin Pereira, Father Randall D'Souza, Father Dancil Pereira, Salesians of Don Bosco, Father Sheldon Fernandez, सुरवातेच्या उतरांत हांवें तुमकां सांगलां ते भाशेन आयज आमच्या महाग दोन प्रांतांत आनीक एक कुशालकायेची खबर म्हळ्यार आमचो गवळी बाब भोवमानेस फिलीप नेरी कार्दियाल फेरांव आयज आपलो बिस्पाचे मांकणेचो दीस संबरमता. तर ह्या वेळार हांव मागतां आमच्या आदारी गवळी बापा लागीं फुडें येवन आमच्या गवळी बापाक फुलांचो तुरो भेटोवंक. सगळीं उबी रावया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सोमिया जेसू क्रिस्ताची कृपा, बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांची शांती तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. म्हज्या मोगाच्या याज्ञिक भावानो, प्रधान सेवकानो, धर्मीक सिस्टरीनो आनी म्हज्या अपुरबायेच्या लौकीक भावा भयणीनो, आयज तुमकां सगल्यांक ह्या आमच्या मा देव मंदिरान काथेद्रलान येदोबाशीक तेलां पवित्र करचे समारंभणेन वांटो घेवंक आयल्यात तें पळोवन आमी खुशाल जाता. तुमकां सगल्यांक आमचो उणुनीत येवकार. आमच्या दोन प्रांतांतलो एक याज्ञिकांचो समुदाय कसो ह्या तेलां पवित्र करच्या मिसान वांटो घेवंक आमी हांगा आयल्या. हे समारंभाचो शेवट
हो जावन आसा धर्म अध्यक्षा कडेन याज्ञिकांचो संबंद दाखोवंक आनी खोलावंक सोम्या जेजून आपल्या धर्मदुतांक आनी आमकां आपलें याज्ञिकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्षिक उगडास आयज आमी करता तर देवान आमकां आपल्या उदारपणान दिल्ल्या ह्या श्रेश्ठ मोणयारी याज्ञिकपणाच्या देण्या खातीर हे समोरमणेन भोव पवित्र त्रित्वेक दिन वाचुया ह्या उत्सवीक वर्साचो विशय मनान धरून ह्याचे आमचे समोरमणेन व्हरता बरीत विशय वेंचून काडला आतयारां सेवेची किरणां बोरवाशाची instruments of service and rays of hope आमकां सगल्यांक जेजूच्या पाटलावदारान पूण खेरीत भाशेन आमकां जेजून विंचून काडलेल्या मोणयारी याज्ञिकांक हें देणें मागुया जेजू भाशेन आमी ल्हानविकायेन खुशालकायेन सेवे चाकरेचो रस्तो धरून आमचे सरभोंवती आमच्या जिवितांतल्यान आनी मोणयारपणांतल्यान बोरवाशाची किरणां फांकोवंक देवाचे कृपेचें बोळ आमकां मागुया तेच परी सगल्या आमच्या दुसऱ्या याज्ञीक भावांचो उदीक करून आयज हांगासर नान आमचे पिडेस्त जाणटे कोश्टां आडकोळींक सांपडलेल्या आमच्या पाद्री भावांचो उगडास करून तांचे पासत खेरीतपणी मागुया तशेंच आमच्या दामांवच्या दिवच्या वाठारांतले याज्ञीक भाव घोडेक थोडे प्रतिनिधी हांगा आसत पूण तेय आमच्याच दर प्रांताच्या बागान वावुरतात पूण मनान धरून दामांव आनी दीव वावुरतात त्या सगल्या आमच्या याज्ञिकांय खातीर मागुया तशेंच सगल्या आमच्या शेळयां पासत उदीक करून आमच्या जिवितान आनी मुणयारपणान आमकां आदार दितात आमकां समजतात तांचेर देवाचो सुभाम आशिर्वाद मागुया आनी हे भावार्थाचे तोबाशीक समोरमणेक तयार जावंक देवा मुखार आमी सगळे वस्कोत जायत्या भासांनी आमी चुकल्याव आनी चुकतांव म्हूण ओळखून खालतीकायेन देवाचें आनी एकामेकाचें बोगसणें मागूंक आमी तयार जावया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोसो गुन्यांव उचारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडान उचारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात ओ मोसो अपराध ओ मोसो अपराध ओ मोसो व्हड अपराध ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारये सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगलीं आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावों
प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या एकल्याच पुताक पवित्र आत्म्यान तुवें माखलोय आनी ताका अभिषेक सोमी करून दवरलोय. ताचे संस्कारणेचे वांटेली जावन ह्या संवसारान सोडवणेचे साक्षी आमी जायशें कर. आमच्या सोमया तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुझे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणांच्या सासणांक. इसायास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणेन म्हाका अभिशेक केला, गरीबांक बरी खबर दिवंक, कोयत्यांक सुटका परगटूंक, कुट्ट्यांक परतून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलोल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कृपेचें वरोस आनी ताचे जोडटेचो दीस परगट करूंक ताणेन म्हाका धाडला. दुखेस्तांक बुजोवंक, गोबरा सुवातेर तांकां फुलां माळून दिवंक, कोती दुखीचें आवारण काडून तांच्या माथ्यार खुशालकायेचें तेल ओतोवंक आनी मोन मोडोन मेंगी जाल्ल्यांक वाखाणणेचो शेलो घालूंक ताणें म्हाका धाडला. तुमकां सर्वेस्पराचे याज्ञीक म्हणटलीं, आमच्या देवाचे मोणयारी म्हूण तुमकां पाचारतलीं. सुखोय नासतना तांकां हांव फावो तसलें इनाम दितां आनी तांचे लागीं सासणाक तोखता तसलो करार कोत्ता. किर्तीवंत जातलें तांचें कुल सगल्या राष्ट्रां मदें आनी तांची संसद सगल्या लोकां मदें. सर्वेस्पराचो आशिर्वाद पडलोली संसद अशें तांकां पळयतात तितली मान्य करतलीं. देवाचें उतोर्यें. देवाचें व्हड उपकार. दाविदा पोरी दर एका याज्ञिकाक देवान तेलान माखला आनी तोच तांकां मोगान राखता आनी सांबाळटा. ह्याच खातीर आमचो जबाब देवाक आमच्या दिनवाशी मनान गावून जातलो. तुजो मोग सर्वेस्परा सदांकाल आमी वाखाणटल्या. तुमच्या आत्पानाचेर तें मेळटा.
प्रकाशनेच्या पुस्तका वेले वाचप। जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां। हो खात्रेचो साक्षी मेलेल्या मदलो मालगडो पूत, संवसारांतल्या पाठशायांचो पाठशाय। तो आमचो मोग कोत्ता आनी आपल्या रोगतान ताणें आमकां आमच्या पातकांतली धुवन काडल्यान आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक यान्निकी राजकुल आमकां केल्यान। ताका महिमा आनी पदवी सदांच सर्वदा आमेन। हो पळयात कुपां बरोबर तो येता। सगळीं ताका तोपला ती लेगून ताका पळयतलीं आनी संवसारांतल्यो सगल्यो परजा ताचें दूख करतल्यो। हें खरें। आमेन। जो आसा, जो आसलो आनी जो येवचो आसा तो सर्व बलिश्ट। सर्वेस्पर देव म्हणटा, हांव पयलो आनी निमाणो। देवाचें उतोरें। देवाचें व्हड उपकार। सगळीं उबी रावया। सर्वेस्पराचो आत्मो मोचेर आसा। गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला। Sorvispor तुमचे सोवे आसूं। जुआ पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। पास्कांचे पोरबी आदीं जेजू ह्या संवसारांतलो भायर सरून बापाशी वेचो आपलो वेळ पावलो म्हूण जाणो आसलो। ताणें संवसारांत आसलेल्या आपल्यांचो सदां मोग केल्लो, पूण आतां सोपूर्णायेन तांचो मोग करून दाखयलो। तांचें रातचें जेवण चलतालें। जेजूचो घात घेवचो म्हूण देंवचारान शिमावाच्या पुता जुदास इस्कोरियाताच्या मनांत घातलें। बापान सगलें आपल्या हातांत दिलां। आपूण देवा तावन आयला आनी देवाशी वेता म्हूण जाणा जावन जेजू जेवणावेलो उठलो आनी आपलें आवरण काडून आपल्या पेंगटाक ताणें एक रुमाल बांदलो। उपरांत एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसांचे पांय धुवंक लागलो आनी आपणाक बांदलोलो त्या रुमालाक ते पुसूंक लागलो। तो शिमाव पेद्रू सोशी गेलो। पेद्रून ताका म्हणलें, सोमिया, तूं म्हजे पांय धुताय? जेजून ताका परतीपाळ केलो, हांव करतां तें तुका आतां समजोचें ना, पूण मागीर समजतलें। पेद्रून ताका म्हणलें, म्हजे पांय धुवंक हांव तुका कदींच दिवचो ना। जेजून ताका परतून म्हणलें, हांव तुका धुना जाल्यार म्हजे वांगडा तुका कांयच आसचें ना। शिमाव पेद्रून परतीपाळ केलो, तशें जाल्यार सोमिया म्हजे पांयच न्हय, बगर म्हजे हात आनी म्हजी तकलीय धू। जेजून ताका म्हणलें, नाला ताणें फकत पांय धुल्यार पुरो, तो सगलोच नितळ आसा।
तुमी तर नितळ आसात पूण सोगले नात. आपणाचो गात कोण घेतलो आसलो तो जाणो आसलो. त्या पासत ताणें म्हणलें, सोगले तुमी नितळ नात. तांचे पांय धुवन जातूच आपली आंगोस्त्रां घालून जेजू आपले सुवातेर परतून आयलो. ताणें म्हणलें, हांवें तुमकां कितें केलां तें तुमी समजल्यात मूं? तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारके उलयतात, कित्याक हांव खरेंच गुरू आनी सोमी. म्हणटोच तुमचो सोमी आनी गुरू जावनूय हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवंक जाय. हांवें तुमकां देख दिल्या. हांवें तुमकां केलां तशेंच तुमी करचें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान्ये. पूर्वाईच्या याज्ञिक भावानो, मोगाच्या प्रधान सेवकानो आनी प्रितीच्या लौकीक भावार्थ्यानो, फिलीप पॅट्रीक स्टीफन मर्लिन ह्या नांवांचो उत्तर आयर्लंड ह्या वाठारांतलो नांव असतो खेलगडी आमकां मेळटा. 1994 वर्सा ताणें मॅन्चेस्टर युनायटेड ह्या फांकी क्लबांत आपली भरती केल्ली. बरो खेळ करून जायतीं नामनां तो जोडटालो. लोकांची काळजां, अदीक करून फुटबॉल मोगयांची काळजां जिखून घेतालो. जुलयाचे 10 2017 वर्सा ताणें मुणियारी याज्ञिकपण स्विकारलें. याज्ञिकी संस्कारनी ताणें घेतली आनी ही सोमरवणी सोंपतच एका पत्रकारान ताका असो विचार केलो, फिलीप, तूं काय बरो फुटबॉल खेळटालोय, कितलीं नामनां तुवें जोडिल्लीं, लोकांची काळजां जिखून घेतलोलीं, क्लबाचें नांव उंच उखलून दवरिल्लें. हो खेळ सोडून याज्ञिकपण वेंगोवंक तुज्या मनान कसो विचार आयलो? आनी तेन्ना ह्या खेलगड्यान अशी जाप दिली, I love to play football, but deep within myself I had some sort of emptiness. I was not satisfied. I thought I was lacking something. And after prayer and discernment, I joined the seminary. And today, my joy is complete because God chose me as His instrument of service. Service to God and service to humanity. म्हाका नामनां जोडपाची आशा नासली, पूण देवाचे मोहिमे खातीर एक याज्ञीक जावन सेवा दिवंक हो म्हज्या काळजाचो आवंडो जालो. मोगाच्या याज्ञिकानो, आमी हें दैवीक आपोवणें स्विकारलां. आमी सेवेची आतयारां जावंक हें म्हत्वाचें पावल मारलां. आमी जायते नामनेचें, जायते संवसारीतें बोरवाशाची किरणां जावचे पासत सोडून दिलां. आयचीं वाचपां आमच्या आपोवण्यांची
आनी आपोवणे आमी कसल्या मनान फुडें व्हरचें ह्या विशीं आमकां जागयतात. आयचें दुसरें वाचप प्रकाशणीच्या पुस्तका वेलें. आनी थंय आमच्या आपोवण्यांचो उगडास करून आमकां हीं उतरां आयकूंक मेळ्ळ्यांत. ताणें आपल्या देवाची आनी आपल्या बापाची सेवा करूंक तुमकां मुणयारी नेमल्यात. आयचें पयलें वाचप इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें. आनी थंयसरूय बी ही जाग आमकां मेळ्ळ्या. देवान आमकां याज्ञीक केल्यात आनीक सर्वेस्पराचे सेवक ओ मुणयारी केल्यात. एके वाटेन आमकां हें याज्ञीकपणाचें देणें फावो केलां जाल्यार दुसरे वाटेन सेवे चाकरेचें मुणयारपण आमचे आदीन केलां. आनी आमी कशें करचें? आयचें पयलें वाचप सर्वेस्पराच्या सेवकाचें जिवीत आनी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून आमकां उगडास करता. गरिबांक बरी खबर दिवन, कुड्ड्यांक परतून नदर दिवन, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवन, कोयद्यांच्यो सांकळी तोडून उडोवन, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस परगट करून, जीं कोण मेंगी जाल्यांत तांकां हें खुशालकायेचें देणें फावो करूं, गोबरा सुवातेर फुलां माळूं, हें एका देवान विंचून काडलेल्या सेवकाचें मुणयारपण आनी कार्य. जाल्यार आयच्या शिव वर्तमानान जेजू ह्या आमच्या मुणयारपणांक आपणाच्याच जिविताची देख आमकां दिता. ही कोरणी करून सोंपयल्या उपरांत तो म्हणटा, तुमी म्हाका गुरू आनी सोमी म्हणटात आनी तुमी सारकें उलयतात, कित्याक हांव तुमचो गुरू आनी सोमी. तुमचो गुरू आनी सोमी जावन हांवें तुमचे पांय धुले जाल्यार तुमी एकामेकाचे पांय धुवचे. हांवें तुमकां देख दिल्या, हांवें केलां तशें तुमी करचें. बायोन पावलो फिलिपकारांक बरयल्ले चिटींत आमकां उगडास करून म्हणटा, लेट दॅट सेम मायंड बी इन यू which was in Christ Jesus. जेजूची वागणूक, जेजूचें चिंतप तुमचे भितर आसचें आनी असल्या मनान हें आमचें मुणयारपण आमी फुडें व्हरचें. आयच्या शिव वर्तमानान आनी जेजून केल्ले करणेंत आमकां 3 तरेची म्हत्वाची वागणूक आमच्या मुणयारपणाक मेळटा. पयले सुवातेर एवेलेबिलिटी, आमी हाजीर आसप, आमी लोकांक आमचे पोरजेक एवेलेबल आसप. हाच्या शिव वर्तमानान म्हणलां जेजू जेवणा वेलो उठलो. आमी जाणाव जेवणाचो वेळ म्हत्वाचो वेळ. जेवणाच्या वेळार आमी जायते फावट दुसऱ्यांक डिस्टर्ब करिना. पूण शिव वर्तमान सांगता जेजू जेवणा वेलो उठलो. दाखोवंक सोदता आमच्या सेवे चाकरेच्या मुणयारपणाक अमको वेळ ना, अमको टायम टेबल ना. कांय वर्सां फाटीं एक दोतोर हिंदू तो अशें उलोवन म्हणटालो, फादर तुमचें प्रोफेशन तो प्रोफेशन हें उतर उजार करता. तुमचें प्रोफेशन आनी आमचें प्रोफेशन हांचे मदें जायती सोयरीगत आसा. आनी एक म्हणल्यार म्हणटा आमी दिसाच्या 24 वरांक आयते आसूंक जाय, एवेलेबल आसूंक जाय. आमच्या लोकांक आमचे पोरजेक आमी पावूंक जाय. मोगाच्या याज्ञीक भावनो, आमी जायतो त्याग आमच्या मुणयारपणान करतात. जेजूच्या मना प्रमाणे आमचे पोरजेचे सेवेक अदीक नेटान ह्या उत्सवाच्या वर्साक आमी
आयते जावया. दुसरी वागणूक आमकां मेळटा ती म्हळ्यार ह्युमिलिटी, ल्हानविकाय. शिव वर्तमानान आमकां सांगलां जेजून आपलें आवरण काडलें, आपल्या पेंटाक एक रुमाल बांदलो, पुताचो भेस सोडून दिलो, रुमाल बांदून चाकराचो भेस आपणायलो. आनी तशेंच फुडें म्हणा एका तोस्तांत उदक ओतून तो शिसाचे पांय धुवंक लागलो. आमी जाणाव तोस्तांत उदक ओतप हें सगळ्याहून ल्हान चाकराचें काम आसलें. जेजू न्हूच चाकर जाता, पूण सगळ्याहून ल्हान चाकर जावन हे आपल्या शिसांचे पांय धुता. आमी परिशदीक वाट चलत आयल्या आनी वाट चलतना जायते फावट बोगोर बोगोर आमच्या कानार विवेक करून मांडलोलें एक चिंतप सादलां आनी तें म्हळ्यार क्लॅरिकॅलिझम. आमचें यादनिकी म्हणयारपण एक पदवी कशी धरप. जेजू आमकां ह्या म्हणयारपणांत ल्हानविकायेचें व्हडतेपण शिकयता आनी दाखयता. आनी जितले आमी ल्हानविकायेन पेल्याची सेवा करता तितले आमी देवा मुखार व्हड जाता. आनी तिसरी वागणूक आयच्या शिव वर्तमानान आमकां मेळटा ती म्हळ्यार इन्क्लुसिविटी, सगल्यांक भागा घेवप. जेजू ह्या शिसांचे पांय धुताना कोणाक भायर आयना. पेद्रू आपणाक नेगार वेतलो तो जाणा, जुदास आपणाक विकून दितलो हेंय बी तो जाणा. पेद्रू ताका आडकोळ घालता तरी पूण जेजू ताचे पांय धुवंक बरें मन, बरी खुशी दाखयता. आमी उत्सवीक वर्सांत भितर सरल्या आनी कांय बरो संदेश आमच्या पाप साहेबान दिला आनी आमकां बरो आशाची यात्रेकारां जावंक आपयल्या. आनी अदीक करून बरो आसो समाजाची देगेक आशिल्ल्यांक, जांकां समाज दामून चेपून दवरता तसल्यांक. आमी जायते फावट हें आयकलां. He invites us to be tangible signs of hope to the prisoners, to the poor, to the sick and the elderly, to the migrants, to the youth caught up in different types of abuses. आमी कोणाक भायर आयनासतना पूण अदीक करून जांकां भायर आयल्यांत तांकां अदीक करून ह्या उत्सवीक वर्सा आमची सेवा दिवन बरो आशाची किरणां ह्या असल्या मनशांचेर फांकूंक हें आमचें आपोवणें. म्हज्या भाव भयणीनो, आज हो दोभाशीक समारंभ ह्या जाग्यार आमी करतना खास तरेन आमच्या सगळ्या यादनिकां पासत दियाकनांचें म्हणयारपण स्विकारलेल्या ह्या आमच्या तरणाट्यां पासत किरीत आमी मागणें करचें. आनी मागणी करतना आयच्या दिसा आमचे आर्सिबिस्प आपले बिस्पपणाचे संस्कारिणेचो दीस संभ्रमतना ताच्याय म्हणयारपणान ताचे व्हडले जबाबदारेन देवाची राखण, देवाची कृपा ताका सदांच मेळची म्हूण मागतना आमी सगळे यादनीक भाव हो भावपणाचो एकचार आज संभ्रमतना आमी दुसऱ्यांक आयती आसूंक, ल्हानविकायेन हें आमचें म्हणयारपण फुडें व्हरूंक आनी कोणाकूच भायर आयनासतना सगल्यांचेर हें बरो आशाचें किर्ण फांकोवंक ह्या आयच्या मिसांत आमकां किरीत उसवाड, बळ आनी कृपा मागुया.
सगळीं उबी रावया. जेजून आपल्या धर्मदूतांक आनी सगळ्या याज्ञिकांक याज्ञिकपण दिल्ल्या वार्षिक दिसाचो उगडास करून गवळी बाप याज्ञिकी संस्कारने दिसा धर्माध्यक्षा आनी देवाचे पोरचे मुखार केल्ल्यो बासावण्यो नव्यान उचारूंक उलो मारता. पोरजेची वो आपल्या शेळयांची मोगान सेवा करच्याक विस्वाशीपणी जेजूची शिंकमोण दिवच्याक आनी जिवितांत पाळच्याक सगळे याज्ञीक ह्या वेळार आपली भास नव्यान दितले. त्या उपरांत गवळी बाप हांगा जमलोल्या सगळ्या लौकीक भावा भयणांक सगळ्या याज्ञिकां तशेंच आपणा खातीर मागूंक उलो मारतलो. तर भक्तीपणी हे रितीन वांटो घेवया. भोव मोगाच्या याज्ञीक बाबानो, सोम्या जेजून आपल्या धर्मदूतांक आनी आमकां आपलें याज्ञीकपण दिल्ल्या दिसाचो वार्षिक उगडास आयज आमी करता. तर तुमच्या याज्ञिकी संस्कारणे समयार तुमी केल्ल्यो बासावण्यो आयच्या ह्या भोव पवित्र दिसा तुमच्या धर्म अध्यक्षा मुखार आनी देवाचे पोरजे उजीर नव्यान उचारूंक तुमकां खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. तुमच्या याज्ञिकी संस्कारणे दिसा जेजूच्या मोगान भरून ताचे सोबेची सेवा करच्याक याज्ञिकी बेसाची जबाबदारी पोरगोट भास दिवन तुमी उर्बेन घेतलेली. तेच पवित्र सोबेची म्हणजे तुमच्या भावा भयणीची मोरो पुर्यान मोगान सेवा करूंक आनी ह्या खातीर तुमचेच कुशेक पाठ करून सोम्या जेजूक ओदीक थीर मोगान एकवटूंक आनी दिसान दीस ओदीक ताचे सारके जावंक तुमकां खुशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. संवसारी वस्तूंची आशा साणून ओथमे जोडची ही एकूच आशा धरून देवाच्या गुटांचे विस्वाशी मुणयारी जावन दिनवासनेचें बलिदान भेटोवंक आनी हेर सेवाधर्मीक रिती चलोवंक तुमकां खुशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. त्याच उदार मोनान सोम्या जेजूचो आमच्या मस्तका आनी गवळ्याचो पाटलाव करून ताच्या शेळयांक ताची शिकोवण दिवची जबाबदारी तुमी घेतलेली आसा. ही जबाबदारी विस्वाशीपणान पाळूंक तुमकां खोशी आसा. ओय म्हाका खोशी आसा. आतां गवळी बाप हांगा जमलोल्या सगळ्या लौकीक भावार्थ्यांक सगळ्या याज्ञिकांक तशेंच आपणाय खातीर मागूंक उलो मारता. एका उल्या उपरांत आमचो जबाब जातलो क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दोयेन आयक आमकां. आनी तुमी म्हज्या प्रितीच्या पुतां दुवानो तुमच्या याज्ञिकां पासत मागात. सर्वेस्पोर तांकां आपल्या सुबाम देण्यांनी भरूंक आनी अशें आमच्या परम याज्ञिका जेजू क्रिस्ताचे विस्वाशी मुणयारी जावन ते तुमकां आमचे सोडवणेची एकेच जोरीशी मुणगे जेजूशी व्हरून पावो म्हूण मागात. क्रिस्ता आयक आमकां, क्रिस्ता दोयेन आयक आमकां. आनी म्हजे पासत मागात. म्हाका फावो न्हय आसतना धर्मदूतांची जबाबदारी देवान म्हज्या हातान घाल्या. हे जबाबदारेक हांव विस्वाशी रावूं म्हूण आनी तुमचे मोदें सोम्या जेजूचो आमच्या परम याज्ञिकाचो आमच्या बऱ्या गवळ्याचो आमच्या गुरुजीचो आनी सगल्यांच्या सेवकाचो जिवो आनी दिसान दीस ओदीक संपूर्ण उपकार हांव जावूं म्हूण मागात.
क्रिस्ता आयक आमकां क्रिस्ता दोयन आयक आमकां आनी आमा सोमेस्तांक सर्वेस्पोर आपल्या मोगान सांबाळूं आनी सगल्यांक आमकां गोवळ्यांक तशें शेळयांक सासणाच्या जिविताक पावों आमेन. सगलीं बसूया. तेलां आतां आमचे प्रधान सेवक आनी लौकीक भावा भयणां क्रिस्माचें तेल, पिडेस्तांचे माकणेचें तेल आनी 9 सिसांचें तेल घेवन येतात. क्रिस्माचें तेल प्रधान सेवक आनी तिरावणेचो संस्कार घेवची आसात ती तरणाटीं भेटयतात. पिडेस्तांचे माकणेचें तेल प्रधान सेवक आनी पिडेस्त भावा भयणां भेटयतात. आनी 9 सिसांचें तेल प्रधान सेवक आनी पवित्र स्नान घेवचें आसा तें सुपुल्लें भुरगें आनी ताची आवय बापाय भेटयतात. गवळी बापा फुड्यान पावतोच प्रधान सेवक कसलें तेल घेवन आयला तें गवळी बापाक सांगतलो आनी गवळी बाप तेलाच्या आयदनाक हात लावून तें स्विकार करतलो. क्रिस्माचें तेल पिडेस्तांचें तेल णव शिसाचें तेल उंडो सोरो आनी उदक आमची मोदलीं तोडी आमची भावा भयणां पवित्र मिसाचे बेटेक जाय आसलोलो गोवा उंडो दाकांचो सोरो आनी उदक गवळी बापाच्या हातांत घालतात. ह्या दाना बरोबर आमी आमकांच देवाक आनी ताच्या वावराक भेटोवंक या. दाना तयारेचे वेळार गायोन गावया आयकून घे सोडवणदारा तुमच्या आत्पानाचेर ते मेळटा.
पवित्रतेलान मायात्मिका Tatarama kona busbun gota Pat kambuk sunani tola kurata Pidestang bolai kidita Adlia kamang porok data Deva mondir toyara koratai Baita chirada koruk lodai Melta devik san vai gotai Novia zolman suntus Sonsaracha sorbonara Bolidana ka uno soro Jevon saunam kambantha Tuji govai zabung patuitha मोशा बाबां भयणीनो हे मोशे आनी तुमचें बलिदान आमच्या सुर्गींच्या बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात आमचे आनी पवित्र सभेच्या जावा सर्वेस्पर मानून घेव सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा ह्या बलिदाना वरवीं आमच्यो आदल्यो पातकी सोयंबाच्यो चाली सोडून दिवंक तूंच आमकां बळ दी आनी आमचें सगळें जिवीत अदीक अदीक नवें आनी सासणाचे सोडवणेक पावयता तसलें कर हें आमी मागतांव आमच्या सोमया जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबें आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणाच्या देवा सोर्व काळी आनी सोर्व थाय आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तुज्या पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या एकल्याच पुताक तुवें नव्या आनी सासणीक कोराराचो परम यादनीक कसो मातलोय हें ताचें एकूच यादनीकपण पवित्र सोबेन चालू आसचें म्हूण जाणवायेन आनी मोगान तुवें निर्मिलें आपणायलेले पोरशेक
जेजू राजकी यादनीकपणान नेटवयता पूण भावपणाच्या मोगान थोड्या जाणांक तो विंचून काडटा आनी अशें ते आत दवरणे वरवीं ताच्या पवित्र मुणयारपणान भागीदार जावंक पावतात. आमचे सोडवणेचें बलिदान आपल्या नांवान न्हू सुरूंक आनी त्याच बरोबर आपलें पास्काचें जेवण तुज्या कुटुंबाक वाडूंक तो तांकां मुणयारी नेमता. तुजे पवित्र पोरजेक मोगाचे देखीन चलोवंक तिका तुज्या उतरान पोसूंक संस्कारांनी तिका गोठ करूंक तो तांकां आपयता. बापा, तुजे सेवे चाकरेक आनी तुजे पोरजेचे सोडवणेक तांणी आपलें जिवीत पेटोवचें आनी त्याच बरोबर जेजू सारकें वाडून तुका बाबाडताची आनी मोगाची सदां तांणी गोवाय दिवची. देखून आतां सर्वेस्परा सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे, ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे, तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यानी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबाडताचो कूट पोरगोटुया. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक
आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतां आनी जेजूची कूड आनी रोगोत शेवतेल्या आमा सोमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. सोर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवडी बापा आनी सगळ्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. हे वेळार गेल्ल्या वर्सा आमच्या येदनीक भाव मरून गेल्यात ताचोय आमी उगडास करता. ते म्हणल्यार यादनीक कार्लूस वाज, यादनीक जॉन दिनीज, यादनीक रोजारियो मिनेझीस, यादनीक एमिलियो ब्रागांसा, यादनीक लुर्दिनो पेरेरा, यादनीक ब्रितो फुर्तादो, यादनीक फ्रांसिस्को मेलो आनी यादनीक वेनान्सियो फोसेका. तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तान तुजें पळजोलीत मुखार मोळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाचे माये सांगाती, भागिवंत धोरून दुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर शासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. आतां गवळी बाब पिडेस्तांक माखणी दितना वापुरतात त्या तेलाचेर आशिर्वाद घालतलो. हे माखणे वरवीं पिडेवंतां कुडींत गिन्यानान आनी आत्म्यान परतून बरी जातात आनी जायतीं आपल्या आदल्या कामांक परतीं वेतात. आमी भिरांतीन न्हय पूण कुशालकायेन आनी ओकोण भावार्थान ह्या संस्कारांत वांटो घेवंक फावो. सर्वेस्परा देवा, मोगाळ बापा, तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तूं पिडेस्तांक भलायकी परतून दिताय. आमी विस्वासान करता ते मागणे आयक. मनशांच्या गोरजां पासत सृश्टीन दिल्ल्या ह्या तेलाचेर पवित्र आत्म्यांक आमच्या आदाऱ्या आनी इश्टाक धाड. ह्या तेला माखणी घेतल्या सोमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ताचे वरवीं तांचे दुखी आनी पिडेंतलीं तीं सुटूं आनी कुडीन गिन्यानान आनी आत्म्यान तीं परतून बरीं जावं. बापा, हें तेल आमच्या फायद्याक आशिर्वादलेलें जावं. आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताचे नांवीं. आमेन. त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बाबा सोरवोंडोनानी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. मोठ्या बाबा भयणीनो आनी प्रितीच्या याज्ञीक बाबानो, देवान आपल्या उदारपणान पवित्र स्नाना वरवीं आमकां आपल्या पुताचे शीस जावंक वेंचून काडला
आनी आमचे यादनिकी संस्कारणे उदेशी जेजू बऱ्या गोवल्याच्या मुनियारपणान आमकां सौभाग्यली केल्या. ह्या श्रेश्ठ देण्या खातीर दिन वासून जेजून शिकयलेलें प्रार्थन बाबाक उबारतना आमी विस्वाशीपणी सेवे चाकरेच्या मनान जेजूचो पाटलाव करून आमचे सरभोंवती बोरवाशाची किर्नां फांकोवंक पवित्र आत्म्याचें बळ आमकां मागुया. सोरवेस्परा सोरवायतांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान सोबोस्काय आमकां दी सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवोंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओत्रेकताव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. सगळीं बसूया.
क्रिस प्रसादाची मांडावळ मोगाळ भावा भयणीनो सगळे भोगतीन आनी माणसुगेन क्रिस प्रसाद घेवंक येताना फावो ती मांडावळ सांबाळची म्हूण विनयता. आमचे मदें आसलोल्या लौकीक भावा भयणांनी आनी माद्रींनी नेमलोल्या जाग्यांचेर येवन मुणयाऱ्यांच्या हातांतल्यान क्रिस प्रसाद घेवचो. क्रिस प्रसाद आमी फकत जाणी बावतिज्म घेतला आनी कुरपेंत आसात तांकांच वांटाव. याज्ञिकांनी क्रिस प्रसाद वांटल्या उपरांत आप आपले सिबोरियम ब्लेसड सॅक्रमेंट कॉपलांत दिवचे. याज्ञिकांक क्रिस प्रसादाची मांडावळ अशी जातली. विंचून काडलोले प्रधान सेवक आनी याज्ञीक जेजूची कूड आनी रगत घेवन तुमचे बसकेशी येतले. उंड्या सोऱ्या रुपान आयलोल्या जेजूक भावार्थान शिवून आमचें जिवीत जेजू सारकें करून गायोन करुया. देव जाता मनशांचें काण तुमच्या आगपानाचेर तें मेळटा.
सगळीं उबी रावया. प्रार्थुया. सोर पोदवेदारा देवा, आमच्या मोगाळ बाबा, तुझ्या पवित्र संस्कारांनी जेजूच्या जिवान तूं आमकां भरताय. तर तुवें मागलेल्या तुझ्या पुताचो स्वादीक परमोळ आमी सगळीं जायशीं कर. हें आमी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. ह्या वेळार गवळी बाप 9 सिसांच्या तेलाचेर आशिर्वाद घालतलो. 9 सिसांचें तेल पवित्र स्नान दितना आमी वापरता. ह्या तेलाचे माखणे वरवीं देवचाराची पदवी मोडून वेता. शुभ वर्तमानाची परिपूर्ण समजणी जोडूंक जाणवाय मेळटा आनी क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येतात तेन्ना तांचेर जोईत मेळूंक गोठाय फावो जाता. मागण्याच्या मनान हे रितीन वांटो घेवया. सर्वेस्परा देवा, तुजेर विस्वास ठेवतात तांकां तूं राखताय. ह्या तेलाचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी पवित्र स्नानांक तयार जाल्ल्या ह्या तेलान माखणी घेतल्या सोमेस्तांक जाणवाय आनी गोठाय दी. शुभ वर्तमानाची समजणी परिपूर्णयेन जोडूंक तांकां पावय. क्रिस्ती जिविताचेर अडचण्यो येतात तांचेर जोईत व्हरूंक तांकां आदार दी आनी पवित्र सोबेन तुज्या कुटुंबान नव्या जल्माच्या संतोशाक तांकां पावय. क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. क्रिस्माचें तेल संस्कारचो शुभ वेळ हो. हें तेल संस्कारांनी
आनी देव मंदिराचे संस्कारनेंत आल्तार पवित करूंक आमी वापरता. पवित स्नानांत ह्या तेला वरवीं देव आमकां प्रवादी, यादनीक आनी राय म्हूण मागता. तिरावणे संस्कारांत होच सोडवणेचो वावर बिरादी विणे फुडें व्हरूंक ह्या तेला वरवीं आमकां पवित आत्म्याची मोर आनी गोठाय मेळटा. धर्म मोणयाऱ्यांचे संस्कारने वरवीं खेरीत आपोवणें दिवन विंचून काडलोल्या आपल्या सेवकांक क्रिस्ती पोरचेक पवित करच्याक आनी देवाक बलिदान भेटोवच्याक पवित आत्म्याचे शक्तीन ह्याच तेला वरवीं मागतात. ह्याच मनांत हे संस्कारनेचे रितीन वांटो घेवया. हांव विनयतलों तेन्ना सगळ्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आपलो उजवो हात पाठोवचो. देव आमचो सोरपोदवेदार बाप, हें तेल पवित्र करूं म्हूण प्रार्थुया. अशें ह्या तेलान माखलेल्या सगल्यांचें काळजान आनी मनान रुपांतर जावन सासणीक तारण जोडूंक पावूं. थोड्यो घडयो ओगीच रावून ह्या तेलाचेर आनी आमचेरूय देवाचो आशिर्वाद ओगेपणान मागुया. बापा, तुवें मोगान आमकां दिल्ल्या देण्या खातीर आमी तुका दिन वाचतांव. तुवें आमकां जीव दिल्ल्या खातीर आनी तो बलिश्ट आनी संपूर्ण करूंक तुवें दिल्ल्या संस्कारां खातीर आमी तुका गांडितांव. आदल्या कोरारान तुवें तुजे पोरशेक ह्या पवित्र तेलाची पदवी जोडकुशी केली आनी काळ भरतोच हो गूट तुज्या पुता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताच्या जिवितान संपूर्णायेक पावयलोय. आपल्या कश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवनपणा वरवीं ताणें मनशा कुळाची सोडवण केली. तुजें सोडवणेचें काम सोंपोवंक आनी गरज आसलेल्या सोर देण्यांनी पवित्र सोबेक भरूंक तुवें तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडलोय. तो वेळ ठावन तूं पवित्र थिरावणेचे खुणेन तुजें जिवीत आनी तुजो मोग मनशांक दीत आयलाय. पवित्र स्नानान परतून जल्मल्ल्या सोमेस्तांक तूं तुज्या पवित्र आत्म्यान माखून थीर करताय. ते माखणे वरवीं तूं तांकां तुज्या पुता क्रिस्ता सारकें रूप दिवन तांचें रुपांतर करताय आनी ताच्या रायाळ याज्ञिकी आनी प्रवादीक कामांचे वांटेली करताय. मागतलो सगल्या याज्ञिकांनी क्रिस्माच्या तेला वाटेन आतां आपलो उजवो हात पाठोवचो. देखून बापा, तुज्या मोगाचे पदवेन ह्या तेला आनी सुगोण पोरमोलाची मिसळणी तुज्या आशिर्वादाची खुणां आनी जोर जायशी कोर. ताची मागणी घेतल्या आमच्या भावां भयणींचेर तुज्या पवित्र आत्म्यांची देणी ओत. ह्या तेलान खुणायिल्ल्या दर एका जाग्या आनी वस्तू थावन पवित्रपणाचो पोरजोळ पडूं. पूण चड करून बापा आमी मागतांव माखणेचे हे खुणे वरवीं तुजी पवित्र सोबा तूं वाडोय. आनी तूं बापा क्रिस्ता तुज्या पुता सोबें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सगळ्यान सगलोच आनी एकलोच जातलोय ते सासणीक मोहिमेक पावसोर ती वाडत वचूं सासणाच्या सासणांक. आमेन. सगळीं बसूया. कळोवण्यो. आयज आशिर्वाद घातलोली तेलां सेवाधर्मीक केंद्रांत मेळटली. दर एका विगार वारान जेवण जाल्या उपरांत येवन ती व्हरची. तशेंच थंय आमी जुबली प्रे कार्ड्स दवरलेलीं आसात तीं तुमी व्हरची. याज्ञिकांक सोत्राय, तुमचे स्टॉल तुमी परत साक्रिस्तीच्या भायर दवरचे.
तुमची नांवां स्थळ परत दवरल्यात म्हूण थंयसर तुमी तीख करची. सदांचे भाशेन मीस जाल्या उपरांत कांय वेळ सांगातान सारूंक आनी आमची तान बूक मारूंक गंवळीक विद्या मंदिरांत वेतोले हांव. लौकीक भावा भयणां जीं हाजीर आसात तांणी आपली तान बूक मारूंक आमी वेवस्था से काथेद्रलाच्या भायर केल्ली आसा. मोगाच्या इश्टानो, आयज ह्या पवित्र दिसाक धर्म प्रांतीक गंवळीक संचालय, डायसिजन पास्टरल सेक्रेटेरिएट, डायसिजन पास्टरल डायरी 2025-26 आनी डायसिजन पास्टरल प्लॅनर 2025-26 हांचे विमोचन करतल्यात. मागतलो ह्या वेळार आमच्या भोवश्रेश्ठ आर्चबिस्प फिलीप नेरी कार्दियल फेरांव आनी भोवमानेस्त आदारी बिस्प सिमियांव पुरिफिकासांव फेर्नांदीस, एमेरिटूस बिस्प आलेश डायस, विकार जेराल जुझे रेमेडियोस फेर्नांदीस आनी फादर लिओ फेर्नांदीस, एक्झिक्युटीव सेक्रेटरी ऑफ डायसिजन पास्टरल सेक्रेटेरिएट हांच्या बरोबर आल्तारा मुखार येवन पयली डायसिजन पास्टरल डायरी 2025-26 हांचें विमोचन करूंक आनी उपरांत डायसिजन पास्टरल प्लॅनर 2025-26 हांचें विमोचन करूंक. देव बरें करूं सगल्यांक तुमकां. देव बरें करूं सगल्यांक तुमकां विमोचन करूंक आदार दितोल्या. सोत्राय दवरची डायसिजन पास्टरल डायरी आनी प्लॅनर जांचे हातांत भोवश्रेश्ठ आर्चबिस्प फिलीप नेरी कार्दियल फेरांव हांच्या हातांतल्यान विमोचन जालां ती डायरी आनी प्लॅनर मीस सोमतूच म्हज्या दावे वाटेन भायल्यान विक्रेक आसतले आनी तशेंच कांय वेळान गंवळीक विद्या मंदिरांतूय तुमच्यान घेवंक जातात. शेकी आमचो कार्दियाल आमकां सगल्यांक 2 उतरां सांगतलो. म्हज्या मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी म्हज्या पुरबायच्या यात्नीक बाबांनो, तुमकां हांगा हाजीर आसलेल्या सगल्यांक पूण खेरीत भाशेन आमच्या पाद्री भावांक आनी सगल्या आमच्या धर्म प्रांताच्या यादनिकांक आनी सगल्या धर्म प्रांताच्या यादनिकांक म्हणटना हांव खेरीत भाशेन दामांवचो आनी दिवचो उगडास करता. हांगा तांचे थोडे प्रतिनिधी आसात म्हूण हांव संतोसतां, पूण जे येवंक पावूंक नान ते पयस आसात. तांचो सगल्यांचो उगडास करून सगल्या आमच्या पाद्री भावांक हांव दिन वाचतां. परसभर आमच्या फिरगोजांनी, आकारण्याच्या घरांनी आनी दुसऱ्या बांदावळींनी इन्स्टिट्यूशन्स तुमी तियागी मोनान आनी
उर्बेन भरलेल्या मोगान तुमचें मुणयारपण चलयता आनी आमचे पोरजेची सेवा करता. घोडेक ओर्सा पोटी तुमकां शबासकी दिवंक दिन वासूंक सदांच आमकां सोयेक मेळोन हो सोयेक हांव घेतां तुमकां सगल्यांक हांगा हाजीर आसलेल्यांक आनी तुमचे उदेशी हांगा पावूंक ना तांकां सगल्यांक काळजांतल्यान दिन वासूं. तुमच्या मुणयारपणांचेर देवान सुबाम आशिर्वाद घालचो. आनी जशें आयच्या देवाच्या उतराच्या वाचपांनी आनी प्रवचनान आमी आयकलां, जेजू सारके ल्हानवीक उर्बे बरीत सेवक कशे जियोन आमी सगळे यादनीक आमच्या धर्म प्रांतान बरोबाशाची किरणां सुबामपणी फांकूंक. खरीत भाशेन पिडेंत आसलेले आमचे पाद्री आसात, जाणटे आमच्या जाणट्या पाद्रींच्या घरांनी आसात, तांचो सगल्यांचो आमी उगडास करून तांचे सवें तांकांय दिन वासून आमी सगल्यांनी ओदीक बळवंत आसलेल्यांनी ह्या जाणट्या पाद्रींच्या घरांनी आसलेले आमचे पाद्री हो घरान कसल्याय कारणांक आसलेल्या सवें आमचो हुस्को दाखोवया. आयचो सेवा धर्मीक समारंभ आनी त्या उपरांतलें भावपणाचें जेवण तयार करूंक जायते आनी जायतीं वावुरल्यान तांकां सगल्यांक हांव दिन वाचतां. खरीत भाशेन आमचें सेवा धर्मीक केंद्राचो संचालक फादर आफोंस, ताचे बरोबर आसलेले सहकारी, तेच भाशेन फिरगोजेचे गोंवळी, पानबिगार, पातकूर, गोंवळीक फिरगोज वांगडी, दुसरे लौकीक फुडारी, आमच्या गोंवळीक मंदिरांत विद्या मंदिरांतलो समुदाय, तांचो डिरेक्टर फादर कांदिदो, त्या घरान आसलेले आमचे पाद्री भाव, आमचे प्रधान सेवक. आयज आमी खुशाल कित्याक 21 प्रधान सेवक हांगासर आसात. 8 गोंवळीक विद्या मंदिरांत आसलेले आनी 13 तिनूच दीस जाल्ले रायतूरचे सेमिनारीन प्रधान सेवकांची संस्कारणी घेतलेले. तांकांय सगल्यांक हांव दिन वाचतां. तेच भाशेन जायत्यांनी आमकां आदार केला. जशें तुमी पळयलां, हे समारंभणेन जायती आमची लौकीक भाव भयणां आयल्या, तेलां घेवन पुरयान आयल्या. तांचे मदें क्रिस्म घेतली, घेवंक वेतेलीं तरणाटीं वेगळ्या वेगळ्या फिरगोजांतलीं, पिलेड फिरगोजेंतलीं, कारांबोली आनी मांदूरची फिरगोजेंतलीं आनी दुसरीं लौकीक भाव भयणां. तेच भाशेन आमचीं पिडेस्त जाणटीं भाव भयणां आनी दुसरीं वॉलंटियर्स, तुमकां सगल्यांक कोणाचेंच नांव घेनासतना काळजांतल्यान दिन वाचतां. जी डायरी आनी प्लॅनर जाचें विमोचन आमी केलां तें तयार करूंक आमचो पास्टोरल सेक्रेटेरियट, आमच्या आदारी बिस्पाच्या फुडारीपणाखाल फादर लेओ फेर्नांदीस आनी ते कोचेरीन वावुरतलीं. तेच भाशेन आमची न्यू एज प्रिंटर्स आनी ह्यो भायर काडूंक डायरी आनी प्लॅनर वावुरलेल्या सगल्यांक काळजांतल्यान म्हजो दिनवास. तेच भाशेन आयज हें विवरण केलां तें आमच्या यादनीक भावाक फादर जोएलाक आनी सगल्यांनी आदार दिलेल्यांक सगल्यांक आमचो दिनवास. तुमकां सगल्यांक देवाचे कृपेन भरलेले पवित्र सातोळे आनी आशिर्वादान भरलेलो जेजूच्या जिवंतपणाचो काळ हांव येता. आनी आनीक पावटी कोणाकूय चुकलां जाल्यार माफी करची. सगल्यांक तुमकां हांव दिन वाचतां. सगळीं उबी रावया. दोबाजीक आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया आनी दर एका मागण्यांक आमेन म्हूण जबाब दिवया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवें आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बागोवया. काकळुत्सार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणान
तुमकां मायेमोगाची देख दिल्या देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं आपणाचेर मरण घेवन जेसून तुमकां सासणाच्या मरणांतली सोडयली आतां तो मोर जिवीत तुमकां फावो करूं जेसू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो ताच्या खालतेपणांची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान तुमकां वांटो मेळूं आनी सोर पोदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं बरवशांची किरणां जावंक वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा आतां सगळ्या दोबाज्यान आमचे यात्नीक जे काजूल घालून आसात ते गवळी बापा सांगाता विवरणुकेंतल्यान साक्रिस्तीन वेतोले सोर्व यात्नीक आनी गवळी बाप एक कूड कशी एकठांय जावन हे संभरमणेन वांटो घेवन आमी दादोशी जाल्या शेवटाचें गायोन आमी गावया 2025 उत्सवीक वर्साचें गीत तुमच्या आत्पानाचेर तें मेळटा